नमस्कार, प्रुडंटाच्या प्राईम बुलेटिनात तुमका योगार पळूया मुखेल खबरो। शुगर लॉबीच्या दबावाक लागून कर्नाटक सोडता म्हादयचे उदक, पियोंक उदक जाय हो दावो फट। पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकाराचो दावो, म्हादय प्रकल्पाची गोयच्या पंगडान केली पळोवणी। पळयात प्रुडंटाचो ग्राउंड झिरो रिपोर्ट। खण खात्यान गोयचे 100 खणी आशिल्ले 54 लीज बाळगुप्यांक काढल्यो नोटिशी। थारायल्लो लीज वाठार सोडून ताचे भायर मायनिंग केल्ल्यान नोटिशी, जाप दिवंक 22 ऑक्टोबर मेरेन मुजत। मायनिंग बंद जाल्ल्यान कांय सहकारी बँको रीण बुडपाच्या हुस्क्यांत, एनपीए वाडपाचो हुस्को। रिणाच्या हप्त्यांनी सूट मेळोवपाचे चल्ल्यात यत्न। बँको आणि ट्रकवाल्यांचो फुडार सरकार आणि रिझर्व्ह बँकेच्या हातात। बेतोडे पालवाड्यार शेतकारांक पिट्टात गवे रेडे। 3-1 वर्सा सावन गव्यांचो उपद्रव, भात पीक करतात काबार। शेत लावंक सुद्दां लोकांक भंय, सरकारान शेत पीक सालवार करचे, शेतकारांची मागणी। खेळ मळार भारतीय फुटबॉल इंग्लिश प्रिमियर लिगा भशेन जायत चल्लो लोकप्रिय। धेंपोचो स्ट्रायकर कोको साकिबोन उक्तायलें मत। धेंपोतल्यान रँटी मार्टीन भायर सरिल्ल्यान कोकोचेर दबा। खबरो विस्तारान। कर्नाटकाक फक्त लोकांक पियोवपा खातीर म्हण म्हादयचें उदक जाय हाचेर विश्वास दवरप शक्य ना। पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकार म्हणटा त्या वाठारांतले शुगर लॉबीन म्हादयचें उदक वेवसाय उद्देगाक वापरपाचें थारायलां। हाका लागून सरकाराचेर त्या लॉबीचो दबाव आसा। केरकाराच्या फुडारपणा खाला उदका स्रोत खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी कणकुंबी वचून म्हादयवेल्या कळसा बंडोरा प्रकल्पाची प्रत्यक्ष पळोवणी केली। प्रकल्पाचें काम मोठ्या प्रमाणांत चल्लां। पळयात प्रुडंटाचो ग्राउंड झिरो खासा रिपोर्ट। म्हादयच्या उदकान कर्नाटकातल्या त्या वाठारांची पिवपाच्या उदकाची गरज भागतली म्हण दावो करून कर्नाटक म्हादयचे उदक सोदता। कर्नाटकान दिल्ली म्हादय लवादा मुखार होच दावो केला। म्हादयचे उदक मेळत जाल्यार त्या वाठारांतलो लोकांचो पिवपाच्या उदकाचो प्रस्न सुट्टलो। फकत हेच खातीर आमकां म्हादयचे उदक जाय। पूण ही गजाल विश्वास बसपा सारखी ना अशें पर्यावरणवादी राजेंद्र केरकार म्हणटा। कळसा न्हंयचो नालो जो आसा, मुख्य नालो, ताका वळोवन मलप्रभेन व्हरपाचें काम जें आसा तें पूर्ण केल्लें आसा। आनी आतां फुडल्या वर्सा कर्नाटकान विधानसभेच्यो वेंचणुको जावच्यो आसा, तर वेंचणुके पयलीं जास्तीत जास्त काम जें आसा तें पुराय करपाचो नेट जो आसा तो कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टर हांणी चलयल्लेलो आसा। आनी जगदीश शेट्टर हांणी लोकांक अशें सांगलेलें आसा की आपूण खंयच्याय परिस्थितीन हें काम जें आसा तें पुराय करतालो आणि पिवपाच्या उदकाची गरज जी आसा हुबळी धारवाड हेंची पूर्ण करपा खातीर हांव वावर करतलो अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा। पूण हें उदक जें आसा हें खऱ्यांनी उदक पिवपाचें उदक म्हणून तें व्हरना, तर हेच्या फाटल्यान एक जी साखर कारखान्याची लॉबी आसा तेंचे हित संबंद जतन करपा खातीर हें उदक व्हेलें वयता। त्या वाठारांतल्या शुगर लॉबीचे सरकाराचेर प्रचंड दबाव आसा म्हूण कर्नाटक म्हादयचें उदक वळोवंक सोदता। केरकाराच्या फुडारपणा खाला गोंय सरकाराचो एक पंगड मंगळारा कणकुंबी वचून म्हादय प्रकल्पाचें काम पळोवन आयलो। सुमार 4-1 वरां भोंवन तांणी हो वाठार पळयलो। प्रकरण सुप्रीम कोर्ट आनी लवादा मुखार आसूनय प्रकल्पाचें काम मोठ्या प्रमाणांत चल्लां। मात प्रकरण कोर्टांत आशिल्ल्यान उदका स्रोत खात्याचे अधिकारी ताचेर कांयच उलोवंक तयार नात। कणकुंबीच्यान आमचो खबरांकार उदय परब। खण खात्यान गोंयचे 100 खणी आशिल्ले 54 लीज बाळगुपी मिनेरांक नोटिशी काढल्यात। थारायल्लो लीज वाठार सोडून ताचे भायर मायनिंग केल्ल्यान ह्या कंपन्यांक नोटिशी काढल्यात। शाह आयोगान ह्या गजालीचो अहवालांत उल्लेख केल्लो। कंपन्यांक जाप दिवंक खात्यान 22 ऑक्टोबर मेरेन मुजत दिल्या। खण संचालक प्रसन्न आचार्यान प्रुडंटाक ही गजाल सांगली। मरे शाहच्या पार्ट 2 रिपोर्टान 100 एन्क्रोचमेंट म्हण दाखयल्यात बेस्ड अपॉन सम गुगल इमेजीस। ओके, म्हणटकीर ते अराउंड 54 लीज होल्डर आसा न्ही, तांचे ते 100 एन्क्रोचमेंट दाखयल्यात। म्हणटकीर तांकां आमी नोटीस धाडून 22 तारीख म्हळ्यार, ओके, 22 तारीख म्हळ्यार तुमचो कितें से आसा ताचे बद्दल एन्क्रोचमेंटा बद्दल म्हण।
मायनिंग बंद जाल्ल्यान गोंयांतल्यो कांय मोठ्यो सहकारी बँको आनी सहकारी क्रेडिट सोसायटी सध्या रीण बुडपाच्या हुस्क्यांत आसात. बारजवाले आनी ट्रकवाल्यांनी घेतिल्लें रीण बुडत वा NPA वाडत म्हूण ह्यो बँको बऱ्योच भियेल्यात. ट्रकवाल्यांक दिल्ले रिणाक लागून गोंयच्या बँकांक आदार करचो म्हणून सरकार रिझर्व्ह बँके कडेन उतर घालपाचो आसा. सध्या ट्रकवाले आनी बँकांचो फुडार सरकार आनी रिझर्व्ह बँकेच्या हातांत आसा. पळयात रिपोर्ट. गोवा राज्य सहकारी बँकेचो चेअरमॅन उल्हास फळदेसाय म्हणटा, ट्रकवाल्यांक दिल्ल्या रिणाचो फेरनियाळ घेवचो म्हूण सरकारान बँकांक सांगला. ट्रकवाल्यांनी बँकांकडच्यान कितले रीण घेतला ते विशी माहिती मुख्यमंत्र्यान सहकारी बँके कडेन मागला. तातूंत भितर सरकार पळयता कित तरी ते पैशे तांचे मार्फत आमकां बँके दिवपाक. मनोहरबाईन दुसरें आमकां सांगलेले आसा की तुमी जे मायनींग ट्रकांचे लोन आसा ते रिस्ट्रक्चरींग करात आनी तांकां मॉरेटोरियम दियात. ते सांगता की ते गोवा गव्हर्मेंटा तर्फे रिझर्व्ह बँके बरयतले, तांच्यानी ते उलयतले आनी आमचे जे प्रपोजल्स थंय रिझर्व्ह बँके धाडटात ते पास जातले म्हणून ताणें सांगला. मात गोंयच्या सगळ्या सरकारी क्रेडिट संस्थांक सरकारा कडच्यान अशी सुचोवणी येवंक ना. BPK क्रेडिट सोसायटीन मीन येरादारी करपी लोकांक गाडयो वा मशिनरी घेवंक रिणां दिल्यात. हे रिणाचो आंकडो वट्ट 7.5 कोटींक तेकता. सध्या आउटस्टँडींग आसा तें बॅलन्स आमचे 15,51,00,000 हितूंक आसा. हे हितूंक 15 कोटी आनी हे 75 नवे 15 कोटींनी जवळ जवळ आमची 1,54,00,000 ओवरडी उरता थंय सेकंड हँडाक. पूण ताका थोडो काळांतर आसा, म्हणजे 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी 5 वर्सांनी अश्यो त्यो 353 केसीस. टोटल आमी 415 केसीस आसा आमच्यो ट्रकांच्यो मायनिंगासून. गव्हर्मेंट काय कितें सबसिडी बी जाली सुद्दां ती आमकां दिवचो ना आनी गव्हर्मेंटाचो फंड तितूंत इनवॉल्व ना. ती सबसिडी जावं आनी कितें मेळत जाल्यार ते तुमकां मेळटलो, तुमचो प्रयत्न जावपाक जाय. मात मडगांव अर्बनाचो चेअरमॅन रमा आंगलो म्हणटा बँकेक तसो भय ना. मायनींग वाठारांत तांच्या रिणाचो वांटो फकत 60% इतलोच. सध्याचे परिस्थितीक लागून रीण घेतिल्ल्यांक ते फारीक करूंक आनी कांय दीस ताकाय मेळची म्हूण येवजण जाहीर करपाचोय मडगांव अर्बनाचो विचार चल्ला. जर ते भरूंक शकना तर मुखार पॉसिबिलिटी आसा की NPA जावंक शकता. बट आमी इतली भिनाताक लागून आमचे एक्सपोजर टवर्ड्स मायनींग इज ओनली 7%. सो 7% एक्सपोजर एटलीस्ट इवन 2-3% पसून जर मायनस जाले तरी वील बी NPA ओनली 3% or 4%. ह्या सगळ्या लोकांक आपोवपाचे आनी तांकां एक 12 महिन्याचो रिपेमेंट ऑलरेडी ऑन इंस्टॉलमेंट दिवपाचो विच आर आवर पावर्स. की बोर्डाक ते पावर्स आसात की कोणाक एक 12 महिने इवन 18 महिने हॉलिडे पिरियड दिवपाचा ऑन प्रिंसिपल अमाउंट. बट आमकां पावर्स ना इंट्रस्टाचेर रिपेमेंट हॉलिडे दिवपाचे. सो वीच आय एम गोईंग टू रायट टू रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडिया की आमकां तुमी रिपेमेंट हॉलिडे इंट्रस्ट ऑल्सो शुड बी गिवन. रीण घेतिल्ले ट्रक वा बार्जवाल्यांक थाकाय मेळची म्हूण RBI कडच्यान सवलत घेवपाचे यत्न सरकारी आनी बँकांच्या पावण्यार चल्ल्यात. मात करप काय ना हे रिझर्व्ह बँकेचेर. तो मेरेन ट्रक आनी बार्जवाल्यांचो फुडार अनिश्चित. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. बेतोडे पालवाडो वाठारांतल्या शेतकारांक फाटले 3 वर्सां सावन गवे रेडे पिट्टात, तांचे भात पीक काबार करतात. गवे पीक पिड्ड्यार करतात म्हूण लोक आतां शेत लावंक सुद्दां भितात. घराक तेकून शेत लायल्यारूय गवे रेडे पीक काबार करता अशें शेतकार म्हणटात. सरकारान ताचेर उपाय काडचो आनी शेतकारांक आदार दिवचो म्हूण ते मागतात. आमी तवशी मिरची तशी रोयतालीं आनी खूब जाणां आमी सगळे लोक रोयताले हांगा वाड्यार. आतां हें जाल्ल्याक अशी गवे रेडे येवपाक लागल्यार सगळ्यांनी सोडला. आमी हें तरी इल्लें करता पूण वयर आमी बरें आतां इतली जागा आसा न्ही तितली व्हडली वट्ट करतालीं. काय ना म्हळ्यार साकभर बी सांग काडटाली एकाक दोन बाजारान बी विकतालीं. ह्यो तुमी आतां तुमकां खावपा पुरतें? आतां खावपा पुरतें लायल्लें आमी घरा कडेन तश्यो लागीं अशें म्हण कोण येवपा ना अशें म्हणल्यार पळय हांगा बी येवपा लागले ते. पयले भरपूर लोक आमी सगळे लोक हांगसर मिरसांगो लायताले, चिबडां लायताले, वांयगी, भेंडे, वाल अशें लायताले. आतां कितेंच करपाक मेळना. कितें हें आतां घरांत कोण जर खाता जाल्यार भायर कांयच करुंकूच मेळना. कित्याक जमीन खूब भरली, मोठी जमीन आसा सारकी. आनी प्रत्येक घरांत घरांत लोक कितें जाल्यार कितें करताले, रिक्षांनी व्हरताले हें चिबडां विकपाक. आतां कांय करूंक मेळना. आतां ही घरा भोंवती ती भाजी खातलो म्हणून कितें केलें जाल्यार बाबा अशें नाशाडी केली जाल्यार आनी आनी फुडें कितें करपाक म्हणून कांय समजना. सो तुमकां सद्द्या भाजी खातलेली तुमकां बाजारांत वचचें पडलें. काळ म्हणल्यार मिरसांग आमी रोयल्ल्यो, तवशींनी घातिल्ल्यो, चिबडींनी घातिल्ल्यो, घोसाळें घातिल्ली, तें सगळें खालें. घेवं एक विसव.